Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. सगळी कशें आहे? बरें आहे न्ही? सगळं तुम सगळी बरें आहे म्हूण आनी हांव ह्या बरो. आनी आमगेली ते जाली सकाळीं 9 जाली आनी हांव सकाळीं मातशें भायर सरलेलो, मातशें काम आहलो म्हूण. आनी आतां येयला आनी आतां हांव काल एक्चुली हांव काल पावना हें काडपा वचपा, पंचार तो काडूंक वचपा. सो काल मातशें थिंग केंस मारून गेलो आनी मागीर हेडा वचपा टायम जालो म्हूण काल आनी येयलो. सो तेका लागून म्हाका काल टायम मेळ्ळो ना. सो आतां हांव मातशें तो टायर पंचर काडूं, आज कशें मातशें काडूं देव, कितें नाजाल्यार मातशें त्रास जाताय बायकाक लागून. बायक आहाय बट कितें सामान हाडूं जाल्यार त्रास जाताय तेका लागून. सो आतां हांव थंय सद्या ते भयणी गेली गेल्या एक्टिवा, आतां हेची घेवन हांव मातशें वचोन तें घेवन येता मेकानिका, नाजाल्यार पान घेवन येतलो. थिंगा ती ती प्लेजर पंचर जालो आहा आनी थंय सद्या एक्टिवा गेलें आनी एक्टिवा सद्या भयणी गेली. सो हांव भयणी गेली मातशें घेवन वयता. सो आतां म्हगेलो टायर पंचर करून हाडलो, काडून हाडलें आनी ते टायर पंचर काडूंक म्हाका जायते पापड भाजूंक पडले, ते भाजिल्ले. आनी ते आमगे एकल्याचें इतलें कामां ते आमगे कामां वचपा मॅडम भायर सरल्या आनी हांव वयता मातशें सकयल जेवण वयता, बाजारां मातशें वयता, तें कितें जाय घरा कडेन. सो तें मातशें हाडपाक वयता आनी आतां सद्या घेवन वयता. आतां हांव आरमान घेवन वयता. आतां म्हणटलें हेचें हांव वयता नाटकां म्हूण हे घेवन गेल्यार न्ही सामान न्ही पोटां कांय हाडूंक पडटा, कित्याक दवरपाक कांय ना जाता, कित्याक ती भयणू कामां वयता. आनी मॅडम ते कामां वचपा भायर सरचें. गेली ती पेटी येतले ते गेले. सो आतां वयता सकाळ वयता आनी मागीर. सो आतां हांव थंय येयलो आहा एक शुटा, वेडींग शुटा, आनी म्हाका सामको अक्तारी कॉल येयलो. सो वेडींग शुटा म्हटल्यार हांव फोटोग्राफी येयलो ना, हांव सद्या आहा एज अ ड्रोन. सो म्हाका ड्रोन शूट मेळ्ळा, सो अक्तारी मेळटो. सो तेका लागून हांव सकाळ पासून ती मुगे काम करतालो, म्हाका फोंड्या पडलें कित्याक. आनी एक्चुली ड्रोन मुगेलो ओन, ड्रोन मुगेलो ओन. तो हांवें तुमकां सांगलो ते कॅमरा हांवें फ्रेंडाक बरो केलो म्हणून. सो हांवें तुमकां ड्रोना खबर सांगूंक ना. सो ड्रोन मुगेलो आनी आतां सद्या ते वेडींग आयिल्लो आहा येता हिंगा बोड्डा आहाय आमी थंय हायवे मारगांव वचपाची अशी लेफ्टा मारगांव. सो आतां ऑलमोस्ट सायड येयला आमगेलें हिंगा आनी आतां आमी वयतले इगोजी कडेन. इगोज म्हणजे खंय म्हणले ती? इगोज खंय म्हणली? नावेली चर्च. आं थिंगसान नावेली चर्चीर वचूंक जाय आमकां, नावेली चर्च. सो चया मेळटा तुमकां. येता येता आमगे ते केसो काडटा येता तो आनी केसो काजरा हेजी शुटींग काडटा पिक्चराचें मायक बायक घेवन. अरे ब्लॉक कर रे, ब्लॉक कर रे, अरे ब्लॉक कर, अरे ब्लॉग चालू अरे ब्लॉग चालू अरे इसको कर रे, अरे वय रे खबर अरे बट हांव तुमकां दाखयलो न्हय. हां इसको कर, अरे आतां आमी आहाय ते काजरा शूट, वेडींग शूट. आनी मुखलीकार आनी आतां थंय आनी आतां व्हिडियोग्राफर आनी ते आमगे थंय आमगे आमगे मेन फोटोग्राफर दाखयता तुमकां. आतां थंय लोकां लोकांक आनी पुतीत थंय मार कितें कितें अरे कितें मेळटा तुका? आं कितें मेळटा तुका? लोकांक तो लोकांक आनी सोदून गेला. आतां थंय थंय एसलो. आतां सद्या आतां वेडींग शूट आहाय आनी सगळें आडवाय जाता येता हिंगा काडटा येता. आतां ते ड्रेसिंगा शूट चालू आनी आमगे पात्रां तुम बरी दान दाखयन स्मायल कोनाय मागचो फूल तिका अशें मातशें हाडलें काय तूं शर्मिका बडलो बेडला ना कजन तूं thank you. ओ सकाळ लागलो एक फोटो काडूंक. म्हाका दांतां आसाय गो, आसाय गो. आतां आमी ते पावले इगोजी कडेन आनी सद्या भितर रेस्पेर चलता आनी आमी ते भायर घेताय ड्रोन शूट घेताय. आनी आमगे ड्रोन ऑपरेटर आताय, ड्रोन ऑपरेटर कितें काडटा म्हाका खबर ना म्हळ्यार. तुमकां दिसती पड जाल्यार ते ड्रोन ऑपरेटर ए हांव आतां आसना आनी हाय म्हण आनी आतां एकलो आमगेलो. अरे कर रे आनी आनी पासून आहाय ते सद्या भितर आहाय. सो तांकां तुमकां सगळ्यांक मागीर मेळयता. This is the main shoot we are getting. This is Pablo Escobar from the photographer, and this is Amar, the light assistant, and this is Soki, the cinematic, and the musician. This goes to, I don't know his name. Oh, I'm a music. This is the आमगेलो न्यू म्युजिशियन. कितें तरी रिकॉर्ड तुका वाजयतलो. कितें वाजयतलो? आतां आमगे पोज पोज केश कोस सांगता तें आमगे पोजर आनी आतां दुसरो कितें म्हणून मरे सांग मरे. रात काळे येयल तूं हांवें जांबळ काडटा येते अद्दे ते आनी आतां ते क्रिसमसा लायटी घालपा वयर चल्ले. आतां आमगेलें आतां हिंगा चलतालें लायव एडिटींग. तेन्ना एडिटींग चलता थंय. आतां तेंच वेडिंगा आमी शूट करताले कोताले काल आनी थिंगा तो गाडयेन वयता आसतना तो एडिट करपाक लागलोलो. आमगे फास्ट सर्वीस ती. आनी आतां सांगतालो हिंगा पासून म्हाका म्यूट करपाक पडलो फॉर सेम रिजन कित्याक हिंगा कारां बॅकग्रावंड म्युजीक घातलोलें. सो तेचेर म्हाका हें जावपाक लागलें. सो तेका लागून आनी आतां आमगेलो प्रो ड्रायवर आनी आमगे तेगे एसिस्टंट आनी एका कोण वळखताय जाल्यार मातशें कमेंट मारे म्हाका. आतां ते केसो ते हो आमगे जोकर तो आमगेलो खंयच्या काडा लागत तेसलो. सो हिंग मुगे ड्रोन जाल्लो क्रॅश आनी मागीर आतां तो आतां हिंगा कोता सारको. सो तो मुगे मोडलोलो. सो मागीर तो हांवें केलो चेंज. म्हाका एक्स्ट्रा आहलोलें. सो मागीर हांवें बेगीन बेगीन चेंज केलो आनी मुगे शूट हांवें उरलोलो कंप्लीट केलो. सो आमगे हिंगा मागीर जालोलो नेक्स्ट टायम बट हिंगा उलयलोलो बट मागीर थिंगा म्यूट केलो कित्याक म्हाका कॉपीरायट येवपाक लागलें. सो तेका लागून म्हाका हिंगा वॉयस ओवर घालपाक गेलो आनी कोणा विचारतालो कितें कोत्ता रे म्हणून आपूण हापा हाच्या हाच्या हात म्हणून सांगूंक लागलो तो म्हाका हिंगा. आनी सांगतलो तो म्हाका सारको उडगास ना अशें कितें सांगत तो म्हाका. हिंग मागीर आपूण तो बरो भुरगो म्हणून सांगतालो आपूण म्हाका उदक पिता. मागीर ते तेगेले दाखयतालो टॅटूज. तेगे हांगा 5-6 तरी टॅटूज आहाय. फाटीर आनी कितले आहाय बट ते दाखोवपा मेळना. हिंगा तिजे आनी कितें आहा ते फाटल्यान नेक पासून दाखयता तो बट तो दिसची पडना. सो आमी आतां आतां येयले जेवपा आनी आतां ते कोणाकूय जाय जाल्यार ये खावपाक. आनी आतां आमगेले बाब येते घेता येते सगळे जेवण. शकी तो शकी कितें पेट शकी आनी आतां येते हॅलो फ्रेंड, जेव बाय. आयज आमगे चोय मटन शाकोती म्हणटाय ती केल्या. आनी कितें केलें रे? आनी चोय बरें. सो आतां आतां आमी येयलो घरा आनी आमगेलें जालें काबार. आनी आतां टायम जालें ऑलमोस्ट 2 जावपा आयलें, 2 कितू 6 मिनटो कितू उरलो आहाय. आनी आतां मातूय हांव पावोन घार पावोन सोमतो थंय फ्रेश बी जालो, न्हांवन बी येयलो सोमतो. आनी आतां वयता न्हिदपा. आनी हो ब्लॉग हिंगा काबार करता. सजमता तुमकां म्हगेलो व्हिडियो लायक जालो आसतो म्हूण. आनी जर तर तुमकां म्हगेलो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार एक लायक करे आनी म्हगे चॅनलाचेर न्यू जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करे. सो मेळया next video. Till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night.